दिवचल सर्वाणा अपघातांत कारीचे नियंत्रण वचून कार लवांडली आणि स्कूटरीक धपको दिलो। स्कूटर चालक किरकोळ जखमी जाला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। आम्ही आता सध्या सरवण जो इंटरनल रोड असा जो गावान वता थंय उबे असा। थंय आताच जस्ट एक अर्धे पावण वरा पयलीं हांगा एक्सिडेंट जाल्लो आसा। तातूंत एक कार इन्वॉल्व आसा, तशेंच एक स्कूटर आसा। जी अशें कळटा की जी कार दिवचलच्यान सरवण आपल्या गांवान वताली तेन्नाच ती जो एकटो सायडीक आपली स्कूटर घेवन उबो आशिल्लो ताका तेणें जोरदार असो धक्को दिल्लो आसा। ताच्या पयलीं ती पलटी पडलेली अशें कळलें। कित्याक हो जो सामको स्क्रीन आसतलो अशें दिसता आमकां, पूण जे हितून कोणाक कांय जावंक ना एक बरी गोश्ट आसा। पूण जी कार आसा तितून जो ड्रायव्हर आशिल्लो ताकाय बी कांय जावंक ना, आनी जो स्कूटरीक धक्को बसलो ताका बी कांय जावंक ना। ताका मायनर अशी इंजरी जाल्लेली आसा आनी जी स्कूटर आसा ती सामकी तेचो चक्काचूर जाल्लो आसा। हे जे एक्सिडेंट आसा ते परत परत आतां जायत आसा। जी सरकारान आपले कडक कशी नियम करपाक जाय आनी ट्रॅफिक आनी तेंच्यांनी ते समजून अशे कायदे करपाक जाय की जे ओवर स्पिडींग जाता तशेंच तांचेर लक्ष दिवपाक जाय। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी मुजेब शेख।